बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सोरेस्पो तुमचे सव्य आसू आणि तुमच्या आत्म्या सव्या आसूं. प्रिदीच्या भणी भावनो ह्या दिसा खातीर देवाक आमी दिनवासतना केरीत भाशेन आयज आमी आंकवार मारयाक जेन्ना देवदूत गाब्रियलान तिका नोमान करून देवाची आवय म्हणून विचून काडल्या म्हणून तिका कळीत केले तिना देवाच्या उतराक वैकार दिलो. वॉच एनाउन्सिएशन ही परब आमी समोरमतना केरीत भाशेन मारयेचे वैकार देवाच्या उतराक आमचेय वैकार देवाच्या उतराक जांक आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. सर्पदिदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. सगळ्या दुर्गांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदिदा देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती बऱ्या मनशाच्या सोरेस्परा देवा सुविचाराया सर्पद्वेदा देवा बापा आमी तुका वाखाणटाव. आमी तुजी स्तुती करताव. आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका महिमा दिताव. तुज्या तोर वैभव आसत आमी तुका दिनवासताव. सोम्या एकल्याच जोनीत पुता जेजू क्रिस्ताव सोम्या देवा देवाचे शेरे बापाच्या पुता तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं संसाराचे पाप काडटाय आमचे मागणे आयकून घे. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची काकलूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं सोमी एकलोच तूं भोगवतो. आमेन. प्रार्थुया. मी समी भेटयता सोसाच्या आत्म्या पासत तशेंच मागुया जी कोण आपणाचो वाडदीस समोरमतात खेरीत भाशेन लुईसा कोद्रुश आनी हेरूयची कोण वाडदीस समोरमतात तांचे पासत मागुया. तशेंच जी कोण पिडेंत आसात हॉस्पिटलांनी घरांनी तांणी आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. सोरेस्परा देवा तुजो शोभ आंकवार मारयेच्या कुसव्यांत खरेपणी मनशाची कूड घेवचें म्हूण तुवें येवचिले. जाका आमचो सुरोंडार खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण उचात्ताव ताच्या देवा सैमाचे भागीदार सांग आमकां फाव कर म्हूण मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतानी रासवत चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्वरान आकाशा कडेन उरून अशें म्हणलें, तुज्या सर्वेस्वरा देवा लागीं तुका एक खुणा माग. ती पाताळाच्या कुड्यांतल्यान उंच सर्गा वेल्या जावं. पूण आकाशान पोतिपाल केलो. ना, हांव मागचो ना.
सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. तेन्ना इजायासान म्हणलें, आतां चीट दिवंक आयक. दाविदाच्या घोरांनी मुर्शाच्या सोंसणीकायेची तिडेंतलो ती पुरो ना तुका. आतां देवाशी तिडोवंक सोदताय. बरें तर सर्वेस्परानूच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक आंकवार चली गोरबेस आसा. रोखडीच ती एका पुताक जल्म दितली. आनी इमानुवेल म्हणगे आमचें मोदें देव हें नांव ताका दवरतली. सर्वेस्पराचें उत्तर. आमचो जबाब जातलो. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. सगळीं म्हणुया, हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. येवन आनी भेटून तुका नाका जाल्यो, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केलोय. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. जबाब. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. तुजी कशी हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा, म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुज्या समृद्धीचो हांव मोग करतां. जबाब. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. सदांच तुजें परमाणीकपण व्हडले सभेंत हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय, सर्वेस्परा. जबाब. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. तुजें परमाणीकपण म्हज्या काळजान हांवें गुप्ती दवरूंक ना, पूण तुज्या विस्वाशीपणाचो आनी सोडवणीचो हांवें प्रसार केला. व्हडली सभा जमता तेन्ना तुजो मोग आनी विस्वाशीपण हांवें लिपोवंक ना. जबाब. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. हेब्रेवांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, पाडकुल्यांच्या आनी बोकड्याच्या रोगतान केन्नाच पातकां काडून उडोवंक जायनात. ह्या पासत संवसारांत येताना जेजून अशें म्हणलें, योद्न आनी भेटोवण्यो तुका नाका जालीं, पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. पातका पासत होम आनी बोलयो तुका मानूंक नात. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. पुस्तकाच्या कवळ्याचेर म्हजे विशीं बरयलेलें आसा त्या प्रमाणें तुजी खुशी करूंक देवा हांव येतां. पयलीं तो अशें म्हणटा, योद्न आनी भेटोवण्यो तुका नाका जालीं, होम आनी पातकां खातीर बोलयो तुका मानूंक नात. आनी तोरी आसतना हें सगट सुमूर्ती प्रमाणें वोंपतात. उपरांत तो अशें सांगता, हो पळय हांव येतां. तुजी खोशी करूंक हांव येतां. हे परी पयली बंदाबस्त काडल्या आनी दुसरी स्थापल्या. ह्याच खुशेच्या धर्मान जेजू क्रिस्ताचे कुडीचो एकेच पावटी येवन जाल्ल्यान आमकां पवित्रताय मेळ्ळ्या.
सर्वेस्पराचें उतर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, ताची महिमा आमी देखल्या. सोरिस्पोत तुमचे सोफे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान. सव्या म्हयन्या नासरेत नांवाच्या गालिलेयांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लोगडाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोलोले, सोरेस्पो तुजे सवे आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोल्ली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, तुका तो देवा सवें कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेज जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सोरेस्पो देव ताका दितलो. आनी तो जाकोबाच्या घोराण्याचेर सासणाच्या सासणाक रात चलयतलो आनी ताचें राज केदींच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना, म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावली घालतली. ह्याच खातीर तुजे ताय जल्मतलो त्या भुरग्याक पवित्र देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे इलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गोर्म सांबाळ्ळा आनी वाच ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सोरेस्पराची चाकून. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सोरशिलो कोड सोरलो. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितेच्या भयणी भावनो, वणशी विलशी खरेंच ती देवाच्या उतराक वय म्हणटली, ना म्हणटली, कितें म्हणटली, असली भासाभास स्वर्गार चलताली देवदूता मदें. सगळे म्हणटात, खरेंच काय वय म्हणटली, ना म्हणटली, कितें जातलें? आनी जेन्ना ही भासाभास वय स्वर्गात चलतली तेन्ना देवान बोडव्या गाब्रियेलाक आपलो संदेशकार कसो धाडलो एके ओस्तोरीशी. आनी जेन्ना बोडवो गाब्रियल ओस्तोरीशी गेलो, सादेपणान काल्तिकायेन ल्हानवीक उतरांनी आनी सरळ उतरांनी 14 वर्साच्या भुरग्याशी आयलो. 14 वर्साचें भुरगें जेन्ना ताणें हो संदेश घेवन आयलो, कितें म्हणटलें काय? येदी व्हडली जबाबदारी, येदें व्हडलें कार्य फुडें व्हरपाक म्हजे लागीं जातलें हो प्रश्न दुबावरेंत ह्या भुरग्याच्या मनान आयला आसतलोच. पूण तिचो जबाब जालो, ही आसा हांव सोरेस्पराची चाकून. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे.
तेन्ना व्हड खोस स्वर्गीय राज्यान फावो जालो. कित्याक सगळीं जाणां ह्याच सुत्राक रावतालीं, वय. आनी जेन्ना हें उतर वय फावो जालें, खुशालकायेचो तुरो भितर सरलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, मारयेचे वयकार केदें व्हडलें जालें सायब. Mary's yes led to Jesus' yes to God's will. तिचे वयकार, जेजूचे वयकार देवाच्या उतराक आमच्यान कंपेर करूं येता, सोयरीगत दाखोळ करूं येता. कित्याक मारयेच्या वयकारा वरवीं जेजून मनशा सैम घेतले आनी ह्या मनशा सैमा वरवीं आमकां देवीक सैमान भितर काडली. Mary's yes led to Jesus' yes, which leads us to from humanity to divinity or divinity. ह्याच स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरपेची परब आयज आमी पाळटा. कित्याक मारयेचे वयकारा वरवीं आमकां स्वर्ग उक्तो जालो अशें एके भाशेन आमच्यान म्हणूं येता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज ही आमी परब पाळटना खेरीत भाशेन आमी देवाक आर्गां दिवंक गरजेचें. कित्याक ही जाण आसा देवाची खोशी आनी देवाचो सोडवणेचो इतिहास. हो सोडवणेचो इतिहास सुरू जालो आयज सावन. एक फावटी खंय एक ल्हान भुरगो एक ल्हानशी रावंड कलर बी काडटा आनी आपणाच्या शापायक दाखयता आनी म्हणटा, हे पळय, हें कितें ल्हान बी, हें कितें पळय. तेन्ना ताजो शापाय ते पळयता आनी ताका म्हणटा, तूं जाणय हें ल्हान बी जाण आसा एक व्हडलो ओक ट्री. ओक ट्री म्हणल्यार व्हड, व्हडलें झाड, व्हड ओक ट्री. तेन्ना हो ल्हान भुरगो अजाप जालो, येदे ही बी, येदें व्हडलें ओक ट्री व्हड कशें जावं येता, इम्पॉसिबल. ताणें म्हणलें, हें ल्हान बी आसा खरें, पूण ताका पोटेन्शियलिटी आसा व्हडलें झाड जावंक. कशें? ह्या ल्हान बियां वरवीं जायतीं व्हडलीं मुळां जावंक शकतात, शक्ती आसा. व्हडलें झाड जावन सुकणीं येवन थंयसर आसरो घेवंक शकतात, जानवरां येवन ताची सावळेक मनाक रावंक शकतात आनी जायतीं मनशां थंयसर येवन सावळी घेवन खुशालकाय भोगूंक शकतात ल्हान बियां मदें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज मारयेच्या वयकारा वरवीं आख्खो सोडवणेचो इतिहास सुरू जालो आनी ह्याच इतिहासाची भागीदारां हांव आनी तूं. व्हडलें देणें आमकां मारयेच्या वयकारा वरवीं. ल्हान भुरगें 14 वर्साचें येदी व्हडली जबाबदारी आपणाच्या भुजाचेर घेवन तिणें सुरवात दिली आमच्या सोडवणेच्या इतिहासाची. आनी हो सोडवणेचो इतिहास सोंपोनय आगोडाय. मारयेन वयकार दिले, हे वयकार सोंपे जावंक ना. दुबावेरेत ह्या वयकाराक जायतीं आव्हानां फुडो करूंक तिका पडलीं, चॅलेंजीस. जायते कोश्ट दूख तिका भोगूंक पडले, सफरिंग्स. जायते त्रास दूख त्याग तिका करूंक पडले, सॅक्रिफायस. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आनी हाचेच वरवीं तिणें हो सोडवणेचो इतिहास, हो सोडवणेचो गूट उक्तो केलो. जाल्यार आमी आमचो जबाब होच सांगूंक जाय, हो पळय हांव येता, तुजी खोशी करूंक येता, जे दुसऱ्या वाचपांत हेब्रावाच्या पुस्तकान आमी आयकलां. कित्याक देवान हो सोडवणेचो इतिहास आमकां उक्तो केलो, जे ताणें बसायलेले आयच्या पयल्या वाचपांत. इसायास प्रवादी आहाज राजाक आदींच फुडें तो खुणा मागिना आसतना ताका खुणा दिता आनी कसली खुणा, एके आंकवार ओस्तोरेक गोरबेस जातली आनी एका पुताक जोल मारतली आनी तिका इमानुएल, देव आमचे मदें
हे नांव दवरतली. ही खुणां आहाज राजाक इसायास प्रवादी दिता, आदींच फुडें भाकीत कोत्ता आमच्या सोडवणेचो इतिहास. आनी हेच जे भाकीत केलेलें ते शांती पावयता आयचे शेवट म्हणून. जेन्ना मारिया भडव्या गाब्रिएलाक वयकार दिता, ही आसा हांव देवाची चाकोन साव म्हजी सवय तुजे उतरां प्रमाणे. प्रितीच्या भयणी भावनो, मारयेक जेन्ना आडकोळी आयल्यो वयकार म्हणून, त्योच आडकोळ्यो आमकां दिसान दीस येतात देवाचे उतराक, देवाचे कोशेक वयकार म्हणून. पूण मारये भाशेन देवाचे पात येवन ताच्या खोशेक आमी सदांच वयकार म्हणून गोचेचे. जेजूक मनीस जावंक ह्या संवसारांत येवंक सोंपें जावंक ना. ताकाय खोश त्रास धुमाळो सोंसूंक पडलो. ताकाय ताच्या गोडच्यांनी मानून घेवंक ना. ताकाय फारिसियो आनी धोमशास्त्री ताच्या फाटीक लागलेले ताका जिवेशी मारूंक आनी शेकी खुस्सार मरून पुनर्जिवन जावन वो सोडवणेचो रस्तो, वो सोडवणेचें दार ताणें आमकां उक्तें केलें. आमकांय ह्या संवसारी जिवीत जियेतना देवाच्या उतराक वयकार म्हणपाक आगोडा येतली. हे संवसारी जिवीत जियेतना देवाची खोशेक करूंक आमकां खोश त्रास दूख त्याग भोगूंक पडटले. पूण जो कोण ह्या वस्तूंक वयकार दिता तो सालामती स्वर्ग राज्यांत भितर पावता. ही परब आमकां देवाच्या उतराक वयकार दिवंक आमकां उलो कोत्ता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना मारये भाशेन आमी देवाच्या उतराक वयकार दिवंक कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. सगळीं उबे रावया. चोत्रायदोची आमी सोत मानता म्हणटा पळय तेन्ना तो पयत आत्म्या वरवीं गोरमी सोबलो आनी आंकवार मरे थंय सोलमलो. ही उतरां म्हणटोच आमी ओग्गेपण सांबाळटलो आनी दिमी मोडटलो. आंकवार मरे थंय सोलमलो म्हणटोच आमी ओग्गे रावन दिमी मोडटलो. आमचो भाट एकाच तो एसय बरोबर उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोरबुद्दार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पयत आत्म्या वरवीं गोरवी सोमलो आंकवार मरे थंय सोलमलो रावचें दिमी मुटचें. उबे रावया. पोस पिलाताक घाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसाळ सोडलो. तो मेलो आनी ताका निपीकी मेलो. तो मेल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो पुनून जिवन जालो. स्वर्गात सोडलो. सोरपदीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठाण, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे पुनून जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोड्योश्यो आमच्यो गरजो बाबा मुखार घालुया. सगल्या पासत आमी मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराक वयकार दिवन आनी हेच आपणाचे पोरचेक शिकोवंक कृपा आनी बळ तांकां मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. नितीन आनी सोतान आपणाची रासवट चलोवंक तांकां कृपा आनी बळ आनी पवित्र आत्म्याचो उसवाड मागुया. आमा समेस्तां पासत मागुया. खेरीत भाशेन जीं कोण आपणाचो वाडदीस समरमतात, जीं कोण पिडेंत आसात, जाणीं आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. आंकवार मारयेची देख घेवन देवाच्या उतराक, देवाचे खोशेक आमी वयकार दिवंक आमकां समेस्तांक कृपा आनी बळ मागुया. भोव मोगाल बापा, ही आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरता. तुजी खोशी जाल्यार आमकां फाव करून मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. C14.
म्हज्या बणी भावानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर परिरात देवपाक मानत असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सोदवेस्पर मानून घेवं. सोर परिरात देवा, तुज्या पवित्र सभेच्या दानान दयाळपणी स्विकार कर. अशें तुज्या एकल्याच जोडीत पुताचे मनीस जावपान आपलो ओरोम आसा म्हूण जाणो जाली. ताची घूट ह्या दोबाज्याक समोरून संतोसून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुरेस्पो तुमचे सव्या आसूं, तुमच्या आत्म्या सव्या आसूं. तुमची काल बारात. आमी ती सर्वेस्परात आयबाता. सुरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सुरेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर परिधान आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सोर काळी आनी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पवित्र आत्म्याचे पदवेदार सावळेन मनशा मदें आनी मनशा खातीर क्रिस्त जल्मूचो आसलो. तो सोरीचो संदेश आंकवार मारयेन बावाटान आयकलो आनी ताका आपल्या निश्कळूंक कुसव्यान मोगान सांबाळलो. मनशा मदें आनी मनशा खातीर क्रिस्त जल्मूचो आसलो तेन्ना सोरीचो संदेश आंकवार मारयेन बावाटान आयकलो आनी पवित्र आत्म्या बदवेदार सावळेन गोर्भ सांबाळलो आनी आपल्या निश्कळूंक कुसव्यान मोगान सांबाळलो. अशी इस्रायल परचे केल्ली बासावणी पाडली तुवें विस्वाशीपणी आनी सगळ्या लोकांच्या अंतरेक बागोयले पुत्तेपणी. ताचे उदेशीं देवदूताचो दोलबार तुजी महिमा वाकांटा आनी तुजे मुखार निरंतरी संतोशान उल्हासता. ताचे बरोबर आमचे ताले मेलून सांगाती ताका एका ताळ्यान तुजी स्तुती गायता. सरेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. देखून देवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश मरण सोसूंक आप कोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या सिसांक दिली म्हणून तुमी समज घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
वताचो घोट. तुझे मरण आमी समोरूंका आनी तू परत येसो तुझे पुनर्जीवन देखून सरस्वरा सोमिया जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उणो आनी सोडवणेची काल्स पेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सरस्वरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागेवन बापा आनी फिलिप नेरी आनी सिमिया आमच्या गोली बापांक आनी सगळे स्वास्कांनी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपून कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशान अंतरून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचो उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हणून मी मागता. अशें बागयोन आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन दोदुता आनी सोरकाली तुका मनोवल्यान त्या सगळ्या संता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोरपदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सुरुंडराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायदांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायदांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवाशान अंतरेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकारांतली वाटाय. कित्याक रासवटली पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनात सोमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या बाट ताचेर दिश्काल आनी तुजे अशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. इच्छती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. ते म्हज्या घराब येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. सरस्परा आमच्या मनान खऱ्या बाटाची घुट थीर कर. अशें आंकवारी थंय सरमलोलो खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण उचात्तली आमी. ताची सोडवण दिवपी पुनोवंजेवणपणाचे शक्तीन सासणाच्या संतोशाक पाव म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आनी सर्वपरिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार T19